जी कामाची उद्घाटना झाली ती मोठ्या संख्येन ही अर्धवट परिस्थितीन कामां आसात. उदाहरणार्थ पळोवपाक गेले जाल्यार आमच्या भगवती देवळाचें काम जे पार्शन आसा, जे जीटीडीसी अंडर चालू आसा म्हणटा हांव ते कंप्लीट जावंक ना. कारण फुडल्यान ते कंप्लीट दिसता, देवळाच्या जर फाटसून गेले जाल्यार ते अर्धवट आसा. आणि ही डागडुजी फक्त देवळाच्या समोरील परिसरात जाल्ली आसा आणि उद्घाटनूय जालें ह्या फुडल्या परिसरात जाल्लें आसा. जर त्या देवळाक जर प्रदक्षिणा घालपाक गेले जाल्यार फाटल्यान ज्या परिस्थितीन जे काम अर्धवट उरलां ते दिसून येता आसलें. कोणेय केन्नाय ते आजूय वचून पळोवं येता. स्थानीक थंयसरले पत्रकार आसात, तेंच्यांनी ते वचून पळोवं येता. पूर्ण अर्धवट स्थितीन तें काम आसा. दुसरें काम जे म्हाका दिसता 2016 जेचो फाउंडेशन स्टोन जाल्लो, हे चोपड्याचें सायकल ट्रॅक म्हणून केल्लो. तेचे फाउंडेशन स्टोन घालून त्या वेळाचेर तेचें कामूय सुरू जाल्लें. कोड ऑफ कंडक्ट लागलो 2017च्या इलेक्शनाचो, तें काम स्लो जालें आणि त्याच्या नंतर त्या कामाची केन्ना आमी सुरवात पयलीच ना. पण हालीं ह्या 2-4 दिसांक मुख्यमंत्र्यांचो दौरो ह्या मतदारसंघात जाता. पण त्याही कामाची डागडुजी करतना आमी पळयली. डागडुजी म्हणटाना फक्त थंयसरले माती आसात, जो ताळखुळो वाडला, जी चार वाडल्या, ही काडटनाच फक्त थंय लोक दिसताले. आणि त्या सायकल ट्रॅकाचें काल उद्घाटन जाल्लें आसा. वास्तवीक म्हणपाक तो सायकल ट्रॅक दिसता, पण पळोवपाक जर थंय गेले जाल्यार एखाद्या ऑफ रोडिंगान जो ट्रॅक आसता पळय, अशा परिस्थितीचो ट्रॅक आहा तो. कारण तो पूर्ण अर्धवट स्थितीन आसा, पण उद्घाटन तेचें जाल्लें आसा. अनेक वेगवेगळ्या गांवांनी वचून अशीच उद्घाटनां जाल्लीं. म्हाका अशें सांगूंशें दिसता की एखाद्या जर मुख्यमंत्री येता गांवांत किंवा मतदारसंघात येता आणि फक्त तेंच्या व्हिजिटीक लागून जर अशी डागडुजी जाता, म्हणजे करड मारप आसात, खंय तरी खड्ड्यांनी माती भरप, कॉन्क्रीट भरप, हे जर जाता जाल्यार तितलो दिलासो म्हाका दिसता मतदारसंघातल्या लोकांक मेळटलो. आणि म्हाका दिसता अश्यो फावटी मुख्यमंत्र्यान किमान आठवड्याची सुद्धा जर एक दौरो दवरलो जाल्यार सादारण आतांची ज्या मतदारसंघाची परिस्थिती आहा तेची सादारण डागडुजी तर त्या निमतान जातली अशें हांव व्यक्त करता. जी कामां कंप्लीट केली अशी हेंच्यांनी म्हटली आणि तेंची उद्घाटनां केली, त्याच बरोबर ज्या कामांची थंय गरज आसली त्या कामांचेर जर वचून समजा तेची पाहणी केल्ली, त्या कामाची परिस्थिती जाणून घेतलेली, त्या कामाचो फॉलोअप करपाक थंयसरले काही ऑफिसरांक आपूण हाडून जर तांकां टास्कार दिल्लें जाल्यार ते खऱ्या अर्थान म्हाका दिसता कन्स्ट्रक्टीव काम जातलें आसलें. थंय अशेंच फाटल्या टेनराक कित्येक कोटी खर्च करून उबें केल्लें CHC हॉस्पिटल आसा, जें GMCन संलग्न करून आसा. खरें म्हणजे तेचें उद्घाटन हें 2019 जावपाक जाय आसलें. आणि आमी फक्त हेच आयकतात की येयल्ल्या वेळाचेर जेन्ना तेच्यो व्हिजिटी थंय जाताल्यो त्या वेळार की ना आमी 2 म्हयन्यान तें हॉस्पिटल रेडी करता. अशी 2 वर्सां जालीं, 4 वर्सां जालीं. आतां हार्डली म्हाका दिसता इलेक्शनाकूच आतां उरल्यात, म्हाका दिसता 4-5 म्हयने उरल्यात. अशा वेळारूय थंय कोणें ताका ढुंकूनय पळयलें ना. दुसरें, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक तेंच्यांनी थंय इलेक्ट्रॉनीक सिटीचो एक मोठो पायंडो घातलेलो. तेची सगळी त्या वेळाचेर भुमिपुजन वगैरे करून ती तशीच 2019-20 ह्या दरम्यान थंय मोठ्यो इंडस्ट्रीज येवपाच्यो आसल्यो. आणि म्हाका याद जाता की त्याच वेळाचेर एक मोठी खंयची तरी एक डिफेन्स कंपनी येवपाची आसली. तेंच्यांनी सादारण आपण पयल्या टप्प्यान 2-2.5 हजार नोकऱ्यांची आमी दिवं शकतले अशी तेंच्यांनी एक ग्वाही दिल्ली. पण थंय आयज जर रस्ते सोडले जाल्यार कांयच तेच्या फुडें गेल्लें दिसना. आणि अशें सगळें करीत आसतना अशें काल दिसपाक लागलें की हो पूर्ण निवडणुकीच्या पूर्व तयारीन केल्लो एखादो नाटक किंवा तियात्र आसा काय कितें. बॅनर्स घेवन थंय भायर सरलेले. पण वास्तवीक ही पूर्ण धुळफेक आसा. जी उद्घाटनां जाल्यात ती अपूर्ण कामाची उद्घाटनां जाल्यात. हांव विनंती करता की सरकारान सिरियसली हेचेर वचपाचें आणि ज्या अर्धवट कामांची परिस्थिती पळयली, आमी करतलेच, आमी मागतलेच. ही अर्धवट कामां आसतना तुमी पूर्ण केल्यार आनी हाची उद्घाटनां कशी जाली. एखाद्या पूर्ण काम केल्ल्या कामाक कंप्लिशन सर्टिफिकेट लागता. कंप्लिशन सर्टिफिकेट कदाचित दिल्लें आसतलें, पण उगड्या दोळ्यांनी पळोवपाक मेळटा की थंय अर्धवट स्थितीन कामां कशी रेंगळत पडलेलीं आसात ती.